क्रिस्त ते म्हणजे मोगाच्या भाव भयणो आयच्या आयतारा आमी संभ्रमता सांत पेद्रो आनी सांत पावलाचें फेस्त आमकां सोमेस्तांक भोवूस महत्वाचें फेस्त कित्याक म्हूण सांगल्यार हे दोग जाण आपोस्तल भोवूस बोळादीक आनी भावार्थान बरयल्ले आनी तशेंच तांच्या जिविता मुखांतर तांणी जेजूच्या जिविताक साक्ष दिली आनी दोगी जाण रोम शारांत निरो म्हणल्या त्या चक्रवर्तीच्या हाताखाल मार्तीर मरण पावले आनी ह्या दोगांच्या जिवितांत आमी पळयता जेजूचो तो पात्र भोवूस महत्वाचो गुंडायेन तांणी भोगलो आनी ह्या भोगणा मुखांतर तांणी तांचें जिवीतच बदलून सगळें तांचें जिवीत तांणी जेजूच्या बऱ्या त्या खबरे खातीर बरी खबर ती प्रगट करचे खातीर जेजूचें तें राज देवाचें राज ह्या संवसारांत आसा करूंक तांणी परिपूर्ण तरान आपणाचें जिवीत ओपसून दिलें. पयल्यान पयलें आमी सांत पेद्रो विशयांत थोडो विशय नियाळसो तर सांत पेद्रो एक मोगोर जावन आसलो, संपिकायेची जिवीत जियेतालो, काजारी मनीस आनी तशेंच ताच्या कुटुंबाक तो पोसतालो मासली पागून, नुस्तें पागून तो आपल्या कुटुंबाक तो पळोवन आसलो. आनी एक दीस थंयसर गलिलियाच्या सरोवराच्या देगेर काम करन आसतना जेजू ताका भेटलो आनी तो म्हणलो ये आनी म्हजो पाटलाव कर. आनी तो आनी ताचो भाव आंद्रू दोगी जण जेजूचे पाटलाव करून गेले. आनी सगळ्या ताच्या जिवितांत आमी पळयता पेद्रो एक अस्खत मनीस, सिमांव पेद्रो, ताचें नांव सिमांव, मागीर पेद्रो, पियेद्रा, फातोर म्हणून अर्थ. ह्या पात्राचेर हांव म्हजी इगर्ज माता बांदून हाडटा म्हणलें जेजून सेजारिया फिलिप्पाय त्या जाग्यार. आयचो वांजेल आमी वाचता तो भोवूस आपुरबायेचो जेजून विचारल्या सवालाक हांव तुमी कोण म्हूण म्हणटात म्हणल्याक सांत पेद्रो ताका जबाब दिवन म्हणटा तूं जावन आसाय देवाचो पूत मशिया म्हणटा पेद्रो. आनी जेजू ताका जबाब दिवन म्हणटा हें रक्तमासान तुका कळीत केल्लें न्ही, म्हज्या बापाच्या स्पिरितान तुका कळीत केलें म्हणटा जेजू पेद्रो. आतां पेद्रोच्या जिवितांत आमी एक नदर मारली तर तो एक आमसोरी मनीस आनी थोडे फावटी चिंती नासतना उलोवचो मनीस. थोडी घडितां आमी पळयता जेजू लागीं आयलो आनी म्हणलो सोम्या हांवें कितले फावटी म्हज्या भावाक बोगसूंक जाय, 7 फावटी घे. तो चिंतलो 7 फावटी म्हूण सांगल्यार भोवूस गरजेचें तो अंको 7 संपूर्ण अंको आनी त्या देखून 7 फावटी हांवें म्हज्या भावा भयणीक बोगसी जाय. जेजू म्हणटा ना 7 फावटी म्हणटा. आनी तशेंच जेजू एक दीस सरोवराचेर चलोवन आयिल्ल्या वेळार आपोस्तलांक बें दिसलें. ते सरोवर उतरोवन आलतोडीक वचोन आलतोडींतल्यान पुलतोडी वचोंक प्रयत्न करताले आनी थंयसर सगळे भियेले कित्याक जेजू सोमकोन येवचें त्या सोलोन येवचें त्या उदकाचेर. आनी जेजू म्हणलो भिये नाकात हांवचो. आनी तो वळ पेद्रो कितें म्हणलो सोम्या तूंच जाल्यार हांव तुजे सरशीन येता म्हणून जेजून सांगलें ये. आनी तो दर्यांत उडलो आनी सोमकोंक लागलो. पूण लागीं पावतना कितें जालें ताणें वारें वादळ पळयलें आनी दर्यो पळयलो, उदक पळयलें, दुबावलो आनी तो बुडोवंक लागलो. जेजून हात दिवन ताका राखलें. आनी तशेंच आमी पळयता निमाण्या जेवणा वेळार पेद्रो कितें म्हणलो सक्कळी सोण गेल्यार हांव तुका सोण वेसोना सोम्या. जेजू कितें म्हणलो ताका कोंबो 7 घालच्या पयलें तूं म्हाका 3 फावटी नेगार करतलें म्हूण. अस्खत काय आमी पळयता ह्या आपोस्तला थंय सांत पेद्रो थंय ताबोर दोंगराचेर जेजूचें रुपांतर जाल्ल्या वेळार कितें म्हणलो चिंती नासतना सोम्या हांगासर 3 तंबू आमी मारया, एक तुका, एक प्रॉफेट एलायजाक आनी एक मोइसेक म्हूण. चिंती नासतना उलोवचें ताचें वास बी जावन आशिल्लें. पूण आमी पळयता केदाळे थंय तर ताचें एक बरें काळीज आशिल्लें. अस्खत मनीस पडलो जायते फावटी, सुकोन पडलो जायते फावटी, पूण ताचें थंय एक बरें काळीज आशिल्लें. आनी तें काळीज पारखून जेजू अस्खत आशिल्ल्या मनशाक
स्वीकार करता आनी ताका सगळ्या इगर्जमतेची पदवी दिता. सान पेद्रू पयलो पाप साहेब जावन आसलो आनी आज 267वो पाप साहेब आमकां आसा. पापा लेयो पळया, आमी पळयता माध्यमां मुखांतर जायत्या म्हयन्या पयले पापा फ्रांसिसा बदलाक कोण उपरांत कोण येतलो गे म्हणून विशयाचेर चर्चा चलता आसतना दुसरी नांवां आयलीं. पूण पवित्र आत्म्यान विंचलो कोणाकच कळीत नासलो, कोणाकच कांय फामाद नासलो मनीस आतां पापा लियो जावन आमकां आमचो गोवळी जावन नेमक केला. तेंच आमी समजून घेवंक जाय मोगाच्यानो, देव अस्कत आशिल्ल्यांक विंचता, जाणवायन बरोल्ल्यांक न्ही, डिग्री केल्ल्यांक न्ही, आनी तत्वशास्त्रींक न्ही, देवशास्त्रींक न्ही. देव कोणाक विंचता? आपल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देव विंचता संपी कायेच्या मनशाक, विधेय जावन सोलच्या मनशाक, अस्कत मनशांक. पेद्रूच्या जिवितांत जायत्यो सुखी आसल्यो, पूण जाल्यार जेजून ताका नेमक केलो पयलो पाप साहेब जावन. आमी जाणाव मार्तीर तो मेलो, ताणें आपुरबायेचीं पत्रां लिखल्यांत आनी ह्या पत्रांनी तो आमकां कितें सांगता? हांव जेजू संगी आसलो, हांवें जेजूचो तो वैभव पळयला आनी हांव हाका साक्ष जावन आसा म्हणून आपुरबायन सांगलेलीं उतरां आमकां आयकोंक मेळटात. आनी तो कितें म्हणटा? जर तर तुमकां नेमक केला गोवळी जावन, तांचेर तुमी दाबाव घालिनाकात, तांचेर तुमी पदवी चलयनाकात. जेजू बरी एक बरो गोवळी जाया, उदार मनाचे जाया, तांच्यो चुकी दाखोवन तांकां नीट वाटेक हाडूंक प्रयत्न करा आनी सगळें करा मोगान, मैपासान आनी त्या संपिकायेन, विधेयपणान करा आनी हातूंत तुमकां खरेपणी इनाम मेळटलें. सान पावला विशयांत उलोवचें तर मोगाळ भाव भयणीनो, साऊल आसलो पावल जालो, कठीण मनीस, क्रूरी मनीस. हिब्रेव आनी रोम चक्रवर्तीची ताका सिटीजनशीप म्हूण सांगल्यार तो तांचो सांदो जावन आसलो, रोमागरांच्या राजकीयान तो सांदो जावन आसलो. पूण जाल्यार सान पावल कितें करतालो? पयल्या क्रिस्तांवांक दग दितालो आनी थंयसर तो भायर सरलो. 135 किलोमिटर मैलां सोमकोन दामास्कसाक वचून थंयसर आशिल्ल्या क्रिस्तांवांकी बंदडेन घालून तांकां कश्टोवंक ताका परवानगी मेळिल्ली. जेरुजलेमान तो भायर सरलो. वाटेर ताका जेजू दिश्टीक पडलो आनी म्हणलो, सॉल सॉल कित्याक म्हाका दग दिताय? कोण सोमया तूं? हांव जावन आसा जेजू नासरेन. आनी त्या घडये उपरांत आमी पळयता संपूर्ण परिवर्तन सान पावलाच्या जिवितांत. नवोच मनीस जालो तो आनी निमाणें कितें म्हणटा? हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. इतलो तो पिसो जाल्लो गे जेजू खातीर, पिसोस जाल्लो जेजू खातीर, हरये कडेन गेलो. आनी आमी पळयता नव्या तस्तामेंतांतलो अर्दो भाग ताच्या पत्रां मुखांतर सान पावलान बरयला. आनी तितलें मात्र न्ही, आपुरबायेची दस्तावेजां, आपुरबायेची पत्रां, हातूंत आमकां जायतें देवशास्त्र शिकयता तो. कित्याक आमी जावन आसा जेजूचे सांदे म्हणटा तो. आमी जावन आसा जेजूच्या कुडीचे सांदे. आमी जेजू थंय एक जाता. जेजूच्या मरणांत आमी पात्र घेता, जेजूच्या जिवंतपणांत आमी पात्र घेता, जेजूच्या सर्गारोहणांत आमी पात्र करता, जेजूच्या त्या उजव्याक बसच्या त्या पदवेंत आमी पात्र घेता. जेजू थंय आमी एक जाता. कशें? जेजूच्या बाप्तिस्मांत आमी एक जाता. आमी जेजूच्या मरणांत, पुनर्जिवनपणांत, ताच्या वैभवांत आनी ताका मुखारी मेळच्या सर्व वैभवांत आमी पात्र घेता म्हणटा सान पावल. सान पावलाच्या जिणयेंत आमी पळयलें तर तो सगळो मनीस जेजू थंय रुपांतर जाल्लो तो मनीस कांयच भियेना, खंयच्या कश्टाकी भियेना. कोरिंथकारांत बरयल्ल्या पत्रांतल्या पयल्या पत्रांतल्या 11व्या अध्यायांत आमी वाचता कशें सान पावलाक कितले कश्ट मेळ्ळे, कितलीं अनवरां मेळ्ळीं,
कितले कठिनायची दगदवणी मेळ्ळ्या रे ताणें जेजू क्रिस्ताक परगट करचें रावोंक ना आनी तो जेजू क्रिस्ताक परगट करनस रावलो. रोम शारांत गेल्ल्यांक पळोवंक मेळटा थंयसर बासिलिकाच्या भायर 2 इमाची व्हडल्यो इमाची आमच्या मनशाच्या त्या लांबायेचे तेग जण आमी दवरल्यार तितली लांबायेची ती एक इमाज थंयसर पळोवंक मेळटा. आनी ह्या इमाजींत आमकां कितें झळकता वातिकनाच्या उजव्याक आनी दाव्याक वातिकनाची ती मेटां सोडून वेच्या पयलीं आमकां दिश्टीक पडटात. थंयसर कितें आमकां पळोवंक मेळटा एकल्याच्या हातांत सावयो आनी एकल्या हातांत तालवार म्हूण सांगल्यार कितें सांत पावलाच्या हातांत तालवार ती तालवार झुजाची कसले झूज जेजू खातीर झूज म्हणची ती तालवार देवाच्या शब्दाची तालवार देवाचो शब्द तालवारी बरी आमच्या स्पिरितान रिगता आनी थंयसर स्पिरितान कितें घडटा म्हणलें तें आमकां समजोणी दिता म्हणटा सांत पावलो. आनी ह्या उतरां प्रकार तो जेजूची बरी खबर प्रगट करता. आनी आमी पळयता सांत पेद्रूच्या हातांत सावयो जेजून दिल्ल्यो त्यो सावयो आयच्या वाचपांत आमकां वाचूंक मेळटा. सेजारिया फिलिप्पाय त्या जाग्यार तूं जातलोय तुजेर हांव म्हजी इगर्ज माता बांदतलो. जें कितें हांगासर बांदताय थंयसर बांदून आसतलें हांगासर सोडताय थंयसर सोडून आसतलें. आनी हाचो अर्थ पेद्रूच्या हातांत दिल्ल्यो तो सावयो. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी हो संभ्रमतना मागीर आमी जेजू लागीं आमकां फावो करूंक स्पिरीत ह्या दोगा आपोस्तलांचो कशें मोगोर जावन संपिकायाची जिणी जियेवन तो पयलो पाप साहेब जालो. आनी तशेंच सांत पावलो एक दगदवणी दिवचो मनीस कठिनायचो मनीस परिवर्तन जावन जेजूची बरी खबर परगटोवंक भायर वेता. आनी सगळ्या संवसारार आज आमी वाचता सांत पावला विशयत कशें आपणाचें सगळें जिवीत ताणें संपूर्ण तरान जेजूक अर्पिलें ती बरी खबर परगट करूंक. तर आमकां हातूंत कसलें लिसांव सांत पेद्रू बरी आमी अस्कत जाल्यार आमच्या जिवितांत ही अस्कतकाय आमकां खंयच्याच वाटेन अडखळ हाडनोचो अस्कतकाय जाल्यार पत्कांत आमी पडल्यार आमी परत उठोन सांत पेद्रू बरी ही बरी खबर परगटूंक आमी मुखार वयचें. आनी तशेंच सांत पावला बरी देवाच्या उतराचेर नियाळ करन सगळ्यांनी आमी जेजूची बरी खबर परगट करन ताचें राज ह्या संवसारांत आसा करचें तें मिसांव आमी हाती घेवया. ह्या कृपे खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.